पोलिसां मुखार केला आसा आनी आमच्या लोकांपेक्षा सुद्धा पोलीस फोर्स चड आसा. सरकार आमकां भिता, सरकार आमकां भिता म्हणून तेणी हो इतले पोलीस फोर्स आनी आमी भिना पोलीस स्टेशनार येवपाक. हे सरकाराक दाखोवन दवरतले आमी. गेल्ले 25 दीस जाले 3 मतदारसंघाचे लोक कुडचडे, सावर्डे आणि सांगे हे लोक आपल्या हक्काक लागून आज लढटा. पूण खंत भोगता की हे सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंताचे सरकार हांचे दोळे कान हे सगळे बंद जाले. आता आमी पहिले आमचे महिला हांगा आज तांणी 25 दिसां उपरांत 24 दिसां उपरांत 25व्या दिसा तांणी निर्णय घेतलो की लोहिया मैदानाचेर येवन आज प्रोटेस्ट करपाचो. आज ह्या गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री 3:30 हांवें आतांच वाचलें की बजेट प्रेजेंट करपाचें. मुख्यमंत्र्याक हो प्रश्न म्हजो की तूं एका सायडीन सांगता 3:30 आपूण बजेट प्रेजेंट करता आनी हांगा 3 मतदारसंघातले लोक जे आयल्या ते तुका विचारता की 400 करोड रुपयाचो हो जो स्कॅम, हो जो घोटाळो आसा बंदाराचो, ताजे पयलीं तुवें बजेट प्रेजेंटेशनान सांगपाचें की हे 400 करोड रुपया खाले कोणे. कित्याक ह्या 3 मतदारसंघाचे लोक तूं सदांच सांगता की आमचे डबल इंजिनाचे सरकार, पूण हांगा जर आमी पळयत जाल्यार हांगा ट्रिपल इंजिनाचे 3 आमदार, ट्रिपल इंजिन आमदार हे 400 करोड रुपये कशे खावपाचे हाजे फाटल्यान म्हाका दिसता तांचो प्रयत्न चल्ला. आमचे बाब संकेत भंडारी, आमचो श्याम भंडारी, सगळे तुमचे सावड्डेचे लोक गेल्ले 25 दीस तांणी मेहनत करून थंयचे पेपर काडले हे WRD डिपार्टमेंटाचे. आनी ते पेपर जर आमी पळयत जाल्यार तातूंतल्यान क्लियर जाता की दीस इज अ स्कॅम. कित्याक जे फर्स्ट गव्हर्मेंट अप्रुवल जे जालें ते 50 MLDक जालें. फर्स्ट ग्रांट पळय जाली ती 50 MLDचे प्रपोजल पास जाले. ताज्या उपरांत आमी पळयलें की 30 MLDचो कॉन्ट्रॅक्ट इश्यू जालो. आनी जेन्ना लोकांनी आवाज उठयलो, जेन्ना लोकांनी सांगलें की हो आमकां बंदारो नाका, तेन्ना सेम WRD थ्रू द डेप्युटी कलेक्टर तांकां पब्लीक हियरिंगाक आपयता आनी थंय घालता की 60 MLD पंपींग स्टेशनाचें हियरिंग. आतां आमी हो डिमांड केल्लो सरकारा कडेन की सरकारान पयलीं लोकांक क्लियर करचें की तो प्रोजेक्ट 50 MLDचो काय तुम्ही कॉन्ट्रॅक्ट दिलो 30 MLDचो, काय तुम्ही पब्लीक हियरिंगाक 60 MLD आपयलो. नक्की तुम्ही करपाक सोदता कितें, तुम्ही कितले करोड खावपाक सोदता हें म्हाका दिसता पयलीं लोकांक सांगा. कित्याक आज आमी पळयता गोंयभर आज प्रत्येक गोंयकार उठला. तुम्ही आज पेडणेच्या भागांत चला, थंय आमी पळयलें की मोरजेचे लोक उठले लँड कन्वर्जनाक, थंय स्थानीक लोक उठले तुवेचे हॉस्पिटलाक लागून. ताज्या उपरांत आमी पळयलें चिंबेलाचे लोक उठले तांची तळी वाचोवपाक जे प्रशासन स्तंभ येताले ते त्या सरकारान लोकांच्या आवाजाक लागून रद्द करचो पडलो. ताज्या उपरांत आमी पळयलें की सांत आंद्रेचे लोक 39A लागून थंय तांणी प्रोजेक्टाक लागून लोक उठले आनी गेल्ले 25 दीस 3 मतदारसंघाचे लोक आपल्या हक्काक लागून, आपल्या न्यायाक लागून आज रस्त्यार देविल्ले आसा. मागता कितें ते, म्हाका दिसता तेंचो डिमांड जो आसा तो जस्टिफायबल डिमांड आसा. ते म्हणटा की आमच्या न्हंयच्या कांठार बंदारो नाका. सिंपल रिजन इज की बंदारो जर जालो जाल्यार जवळपास 500 पेक्षा चड घरां ही पावसान बुडटली. तुमचो मेन म्हळ्यार संगम सांग्यार जी 3 न्हंयेचो जो संगम उगम आसा, जंय शंकर महादेवाचे जे देवूळ आसा ते थंय परमनंटली उदकान बुडून उरतलें. म्हळ्यार जे थंयचे पळय आतां आमी पयले फाटल्या दिसांनी महाशिवरात्रेक मंत्री स्थानीक आमदार थंय वचून अभिषेक घालताले. हो जर तुमी बंदारो हाडलो जाल्यार तुमकां आनी थंय केन्ना अभिषेक घालपाक मेळचो ना. देव सामको परमनंटली तुमकां घरांत हाडटलो. सो म्हाका दिसता लोकांचे सेंटिमेंट, लोकांची ती कुळागरां आसा, लोकांची घरां आसा, लोकांचे कुळ पुरुश आसा, लोकांची ती देवस्थानां आसा, हें सगळें त्या हातून बुडटलें. आतां आमी जर बारीक हाजेर विचार केलो जाल्यार सरकार सांगता की आमी पंपींग स्टेशन करून तें उदक म्हैसाळ डॅमार व्हरतले. पूण म्हैसाळ डॅमाचो जर तर आमी
ट्रिटमेंट प्लांट जर पळयत जाल्यार तो 10 MLDचो आसा. सो तुमी 60 MLD उदक व्हरता कोणा लागून? हे 50 MLD उदक वतले खंय? म्हायती आमकां अशी मेळटा की थंय ह्या सरकाराचे क्रोनी मित्र जे आसा, जे झारखंडच्यान आयल्या आनी थंय जो मुर्मुगांवा पॅलेट प्लांट MSPL काय कितें प्लांट जो घातला त्या MPL मुर्मुगांव मांडवी पॅलेट्स लिमिटेड ह्या प्लांटाक ते उदक व्हरपाचो म्हूण म्हाका दिसता तुमचो स्थानीक मंत्री हे प्रकरण करता. आणि जी ह्या क्रोनी मित्र ह्या सरकाराचे ह्या नरेंद्र मोदीचे जे क्रोनी मित्र आसा अडानी अंबानी तेंची बोल्सां भरपाक हो सगळो प्रयत्न चल्ला. जो कॅम्पा गोलाची थंय फॅक्टरी जी येता स्थानीक लोक जे सांगता, मागीर सरकारान ह्यो गोश्टी क्लियर करपाक जाय. तांचो हक्क मारून जे उदक त्या स्थानीक लोकांचे ते तुमी मारून तुमी जर तर इंडस्ट्रियलिस्टांच्या बोल्सान जर भरपाक सोदता हें आमकां मान्य ना. आज पयलो दीस, आज बजेट सेशन, आमचे आमदार तशेंच आमच्या मित्र पक्षाचे आमदार गोवा फॉरवर्डाचे म्हाका दिसता ते काल तांकां मेळिल्ले. हो विशय आमी थंय ठामपणे मांडटले आनी वी वील मेक शुअर दॅट सरकारा कडेन डिमांड करून आमी तो प्रोजेक्ट रद्द करपाचो प्रयत्न करतले. म्हाका दिसता सरकारान लोकांक ग्रांटेड घेवपा जायना. आता ह्या तिनूय मतदारसंघाचे आमदार जर आमी पळयत जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचे थंय आमदार, आज एकटोय आमदार येवन तांकां मेळना, एकटोय आमदार तांकां येवन विचारना बाबा तुमचे प्रश्न कितें. पूण जेन्ना इलेक्शन येता हेंच्याच दारान वता वचपाक, जेन्ना आतां हे येतले तेन्ना पयलीं तांकां विचारा की आमच्या पळय दाणोन गोंयच्यान दाणो घालपाक हांकां, आनी फक्त गोंय लुटला आनी आपली बोल्सां भरल्या. तुम्ही सापडला नाही मेरा पक्षाला आज मागीर हांगा लोकांचो सगळ्यां व्हडलो इश्यू आसा की सरकाराकूच स्वता कांयच खबर ना. सरकार म्हणटा 30 MLD बंधारा, मागीर म्हणटा 50, मागीर म्हणटा 60. आमी एग्जिक्युटीव इंजिनियर कडेन उलयले, चीफ इंजिनियर कडेन उलयले, कोणाकूय खबर ना 30 MLD हे खंयच्यान आयले, 50 खंयच्यान आयले. जाल्यार आमचो प्रश्न आसा, तुमी कोणी घर बांदतात, तुमचे घरान 4च जण आसात जाल्यार 15 बेडरुमां बंगलो बांदतलो तूं? सो सरकाराक हो सरकार करना. आमचो सरकार कोण तरी व्हडले मनशाचो गुलाम आसा आनी ते व्हडले मनशान ताका सांगलां अरे म्हाका 30 MLD उदक जाय, म्हाका 50 MLD जाय, 30 नाका 50 जाय. सो सरकार तो सांगता तें करूंक सोदता. सो आयज हें स्पश्ट जालां की व्हडले व्हडले इंडस्ट्रियलिस्ट जांकां गोंयचें पडून गेलें ना, जमनीचे उदकाचे लोकांचें पडून गेलें ना, ते येवन हे शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर सगळी नाशाडी करूंक सोदता. आनी ताका हो WID मिनिस्टर फूल सपोर्ट करता, हो गव्हर्मेंट सपोर्ट करता, आनी गव्हर्मेंटाक खबर सुद्दां ना आपूण कसले प्रोजेक्टाक सपोर्ट करता हें सुद्दां ताका खबर ना. सो वेळ आयला की लोकशाही आमची भारताची उरतली जाल्यार लोकांक स्वता आपल्याले डिसिजन घेवपाक पडटलें. आयज लोकांनी डिसायड केलां बंधारा नाका म्हणल्यार नाका. हो सरकार कितेंय करूं हो बंधारा केन्नाय जावपाचो ना. पूण व्हडलो प्रश्न आमचे मुखार आसा की आमचे भारताक हो येदो व्हडलो धोको खंयच्यान आयला, जे जाग्यार आमचे चीफ मिनिस्टर, आमचे कॅबिनेट गोंयची काळखान आसून दोळे धापून कोण तरी व्हडले लोकांचे आमकां खबर सुद्दां ना कोण ते, तांची ऑर्डरी फॉलो करता. हें कशें जावपाक शकता? सगळे गोंयकारांनी उठून विचारपाक जाय, हे सगळे मंत्री संत्री आसा तांकां बाबा तुमी कोणाची ऑर्डरीचेर काम करतात, कोण तुमचो बॉस कोण आमकां सांगात. तुमचे जे बॉस आसा पळय हे सरकाराचे तांकां आमी पळयतले, तुमचे कडेन जायना न्ही, तुमी कितें बांदून आसा तुमचे हात, कितें जालां तुमकां? सो आतां लोक करतले, तुमी सांगा न्ही कोण तुमकां ऑर्डर दिता. हांव CMा विचारता हो बंधारा बांदपाक तुका ऑर्डर कोणे दिल्या आमकां सांग, आमी ताका पळयतात. इतले लोकांक काबार करपा आयल्या, पंचवाडीचे लोकांक, शिरोडेचे लोकांक एकूच खेपे उदक कमी जालें 2023 मे म्हयन्यान. कित्याक त्या वर्सा जून 28 तारखे पावस सुरू जालो, पूण तेच वर्सा जानेवारीन MPL स्टार्ट जाली आनी ते
जेन्ना हे लोकांक पंचवाडी शिरोडे लोकांक उदक मेळना तेन्ना फॅक्टरीक भरपूर उदक दिता तुमी 1.2 MLD दितात ते सेम टायमार कळ्ळें. सो ह्या सरकाराचो दुस्मान फक्त सावड्डेचो लोक न्हू, पंचवाडी शिरोडा बोरयेचोय लोक. कित्याक हें उदक थंय 30 MLD व्हरतकीर हे व्हडली व्हडली जमनी जे हे पॉलिटिशियनान आपले कब्ज्यात घेतल्या थंय हजारांनी फ्लॅटाचेय रियल एस्टेट येतले ताकाय तें उदक सगळे सायडीन नाशाडी. ह्या भागान आमचे लोकांक अजून जमनी अधिकार मेळूंक ना हें पयलीं समजून घ्या. हे सगळे व्हडले गुन्हा आमच्या सरकाराचो. आमचे जे OBC ST लोक आसात, जे बहुजन समाज आसा, तांकां जमनीचो अधिकार दिवंक ना. आनी आतां हे सगळे षडयंत्र आसा त्यो जमनी खावपाक सगल्यो. हें सगळें समजून घेयात. 50 MLD बंधारा पॉसिबल जुवारी न्हंयचेर न्हंय म्हणटा ती आमची आवय ही जिवीत न्हंय. वेस्टर्न घाट्स ESA नोटिफिकेशन म्हणटात की सबंद वेस्टर्न घाटान सगळ्यांत चड इम्पॉर्टंट हॅबिटेट ऑफ एंडेमीक स्पिशीज ही न्हंय. युनियन गव्हर्मेंट सांगता आनी तुमकां थंय बंधारा बांदपाक कापस्ताद कशी जाली. थंय इतले जीव जंतू आसात, तरेतरेची झाडां पेडां आसात, थंय लोकांचे ताका लागून देव आसा आनी तुमी सगळे काबार करूंक सोदतात. न्हंय जुवारी न्हंय म्हणटा ती आमची आवय. सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें सुद्दां आसा की ताका फ्लो आसपा जाय, ताका मिनिमम उदक फ्लो जावपा जाय, ताका सांबाळपा जाय. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड गोंयांत ताकाय खबर आसा खंय न्हिदून आसा हे सगळे. ही न्हंय हाजेर एक बंधारा बांदूंक जायना आनी गोंयचे खंयचेय न्हंयेचेर तुमच्यांनी बंधारा बांदूंक जायना. उदक कमी जाता पाटार सांबाळात, लेटो सांबाळात. देवान दिल्ली उदका टाकी तुमी काबार करतात आनी न्हंये फाटल्यान लागल्या. देवान दिल्ली सगल्यो उदका टाकी सांबाळपाचें सरकाराक हें जाता. आनी हांव सांगता गोंयचो लोक एक दीस उठून हे पठाराचेर आनी आमचे देवान दिल्ले टांकयेचेर तुमी कितें बांदला पळय सगळें मोडून परत देवाक जमीन दितलो. फटींग सोड म्हण तुमी. उदक जाय. हय, मिराबागच्या लोकांची चळवळीत आमी सहभागीपणान वांटो घेवपा खातीर आयल्या. कित्याक तांचे खरोखर हे निर्दयी सरकारान हे आक्रमण मांडलां अशें म्हाका दिसता. कोणा खातीर आनी कित्या खातीर तांचे आतां बळी घेतला. सगळे शहरी विभाग तुमी नाशाडी केली, विबाडले, पिंजले. आतां तुमी गांवांनी वचून तांकां तेंचे जगणे आनी राहणे आसा ते उद्ध्वस्त करून उडयता. तांची जंगलां गेली, तांची न्हंय व्हरता. कोणा खातीर? उदक आसा ते साळावलीचे सगळे गोंयकाराक पुरो, म्हणल्यार गोंयान येता ते सगळ्या मायग्रंटाक दिवपाक पुरो ना. आनी भांडवलदारा खातीर तांची इतली आस वाडत वता. ते 30, 50 and 60 MLD जाला पळय ही मायग्रंट अँड भांडवलदार कॉर्पोरेट greedy people who come to Goa and who are accommodated by the politicians, not at the cost of removing the people from the village. गांवची लोकांचे राहणे उद्ध्वस्त करून तुम्ही तांकां कसले सवलती दिवची गरज ना. दिस इज नॉट कॉल्ड ease of doing business. This is ease of telling lies to people and denying them their old shelter, which is a criminal offence according to me. The fundamental right of every Goan is to have a safe house, safe drinking water, and their environment should be protected first. Global warming म्हणटा आमी आनी हांकां बुडोवन मारपाचे ती आमची भावना न्ही. हांगा शहरान तुमी केले कबाडे, आतां थंय तांच्या गांवांनी वचूनय उद्ध्वस्त करता, हे बरोबर न्ही. एंड म्हाका एक विनम्र विनंती आसा. विनम्र म्हणचे पडटा बिकॉज आमी देखीवत लोक, आमी हे न्ही ग्रीडी पीपल न्ही, म्हणजे आशेदार न्ही. आमी सवकासायेन बरे अभिमानान जगपाचे गोंयकार. CMाक, तुमच्या मंत्रीगणाक सगळ्यांक एक आव्हान, बरे ते तुमी आमच्या लोकांक दियात. खोटी सांगून तांकां रस्त्यार घालू नाकात. मिस्टर सुभाष शिरोडकर, यू कॅन नॉट डू दीस टू दीस पीपल. 10 किलोमिटराचेर साळावलीचो डॅम आसा आनी हांगा बंधारो करून कोणा खातीर करता तूं? तांकां उद्ध्वस्त करून. थंय सारवण वचून तुमी भिशोल्ले थंय बी काडां आशिल्ली ती काडली आनी भांडवलदाराक दिली जमीन. आनी गोरगरीब जनतेची सगळी शेतां काडून तुमी लाखांनी स्क्वेअर मिटर काडले. ते लोकांक खबर ना तुमच्या सारकी अशी चळवळ सारवण बिचोली चलता. थंय बी ताणें काडा म्हणल्यार एग्रीकल्चरल अँड इरिगेशनल पर्पज ती रिजर्व आशिल्ली जमीन ती तांणी डिनोटिफाय करून आनी कितली लाखांनी फक्त हे काजिनो जुगार
ह्या वेवसायाक दिवपाक तुम्ही तुल्लेले आसा इन द नेम ऑफ इज ऑफ डुईंग बिझनेस. वी डोंट वॉन्ट वेशा बिझनेस इन गोवा. वेशा व्यवसाय गोंयची अस्मिताय न्ही. आम्ही ताजी कठोर निंदा करतात अँड डोंट मेक प्रोविजन्स फॉर द कॉर्पोरेट्स to take care of our downtrodden, our backward, our village, rural areas. Our rural areas are our lungs and our water source. That is जीवनदायिनी आमची आसा न्हंयो त्यो सांबाळपा जाय आनी तांकां सांबाळपा जाय. तांची घरां बुडोवन तुमी दुसऱ्याची तान आनी कॅम्पा कोला बी सगळ्याक दिवपाचें कार्य करनाका. वी नो ह्या लोकांकय बी आतां बेस बरें कळून आयिल्लें आसा की तांचे अकरेक कितें अवकात जातली ती. ते आज आपण आपलो एक मुद्दो घेऊन आयला. आपले नैतीक हक, फंडामेंटल रायट्स. डोंट सेंड दीस रायट पुलीस एंड ऑल इंटिमिडेट पीपल. नोबडी हांगा आक्रमण आनी हे घेर करपाक कोण येवना आर्मार. हांगा बरे भशेन भासाभास जाल्ली. तुमी वेळोवेळ तांचें आयकल्लें जाल्यार ती त्या गांवांत सावन शहरान येवन पांय जोडोवपा नाशिल्ली. भाव केवकार, आयज जे मिराबागचे आमचे भाव भयणी सगळे जाण हांगा प्रोटेस्टाक आयला. तातूंत हांव विस्तारान वयचो ना, कारण सगळ्यांनी आपल्या पद्दतीन भाशणां भितर सगळे तुमकां सांगलें आसा आनी हो विशय कांय नवीन ना, कारण सातत्यान 25 दिवस हे प्रोटेस्ट चालू आसा आनी तांची मागणी कांय व्हडली ना. तांची मागणी एकूच आसा, तांकां नाका. आमचे सदांच पक्षाचें एक म्हणणें आसा, जर लोकांक नाका जाल्यार नाका. लोकांक नाका जाल्यार तुमकां कित्याक जाय. जेन्ना लोकांक नाका तुमकां कित्याक जाय तेन्ना पळयतकच तातूंतल्यान एक आमीचे अध्यक्ष बी येवन तुमकां मेळोन गेले मिराबारच्या लोकांनी. एक आमी उतर दिल्लें की आमचो संपूर्ण तेंको ह्या प्रोटेस्टा ह्या लोकां बरोबर आसतलो. त्याच बरोबर आमच्या अध्यक्षान आनी एक उतर दिलें की विधानसभेच्या पटलां भितर आमी आवाज करतलो, ताची आमी सुरवात केल्ली आसा. हांव मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे कांय शब्द तुमकां परत एकदां याद करता. गेल्ल्या वर्साक एक बजेट जाल्लें. बजेटा भितर 3 शब्द मुख्यमंत्र्यान म्हणले, अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदय. अंत्योदय म्हळ्यार कितें, शेवट घटक, समाजाचो शेवट घटकाचो हो आपलो बजेट आसतलें. ग्रामोदय म्हणजे ग्रामां रावपी आनी सर्वोदय म्हणजे सगळ्या लोकां खातीर. जर ह्या 3 शब्दांचो जर खरो अर्थ जाता जाल्यार मिराकार बाग लागू जाता. ह्या मिराबागाक जें कितें प्रोटेस्ट चालू आसा हे 3 लोकांक हो लागू जाता. हांव मागतां प्रमोद सावंता कडेन बेगिना बेगीन तुवें हो जो बंदारो आसा, प्रोजेक्ट आसा तो बंद करचो आनी लोकांक आपल्या घर वचपाक दिवचे. ह्या लोकांनी आपलो शिगमो, पारंपारीक जितले सण आसात थंय माटवां बसून केल्ल्या. लज दिसता जाल्यार मुख्यमंत्र्यान हें बंद करचें. कारण म्हाका वायट दिसता इतल्या खातीर की आपलो शिगमो पारंपारीक त्या माटवां केला. भुरग्यांच्यो एग्जामी चालू आसा. अशा सगळ्या भितर तूं ह्या लोकांक हांगा हाडून हें सगळें कितें नाटक करता तें बरें दिसता. शेवटाक कोणा खातीर हांव परत येता म्हणटा, लोकांक नाका जाल्यार नाका. लोकांक नाका जाल्यार तुमकां कित्याक जाय. जाल्यार तुमकां जेन्ना जाय म्हणटा न्हू तेन्ना एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता, कोणा खातीर, कोणाच्या फायद्या खातीर, कोणाची बॉल्स भरपा खातीर. म्हजे नमळायेन मागणी आसा मुख्यमंत्र्या कडेन पक्ष म्हणून आनी म्हजेय व्यक्तिगत मागणी आसा की तुवें उपकार करून हो लोकांचो प्रोटेक्ट बंद करपा खातीर तो बिराबारचो जो हे बंदारो आसा तो बंद करचो. इतलीच म्हजी मागणी आसा. देव बरें करूं. मैदानाचेर व्हरपाचें आसलेलें थंयच्यान एसेंब्लीचेर व्हरपा आसलेलें, पूण जे म्युन्सिपालिटी इलेक्शनाक जो बोर्ड लागलेलो आसा आनी आमी पयलींच आमी हें केल्लें की आमचो जो प्रोटेस्ट आसतलो पिसफूल आसतलो. आमकां कोणाक पब्लिकाक डिस्टर्ब करपाचें ना, जावं लॉ एंड ऑर्डर आमकां सिच्युएशन हाडपाचें ना. दीस इज आमचें हो डेमोक्रेटीक रायट आहा प्रोटेस्ट करपाचो. आमी डेमोक्रेटीक रायटानूच हो आमचो जो हे आसा डिमांड आसा हो आमी सरकारा मुखार मांडपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. आयज हे लोहिया मैदानार आमी येयल्ले आसात. जो राम मनोहर लोहियान जी गोंयांत क्रांती घडयल्ली आनी गोंय आमचें जें मुक्त जाल्लें आनी आयज हो दीस जो आमकां पळोवपाक मेळटा तो ह्या राम मनोहर लोहियाक लागून. आनी आयज आमकां दिसता की गोंयांत जे हो अत्याचार चल्ला ह्यो BJP सरकाराचो जी मनमानी चल्ल्या, जी हिटलरशाही चल्ल्या तेज्या अगेन्स्ट आयज खंय तरी ह्या गोंयकारांन उठपाची गरज आसा. आयज परत क्रांती घडोवपाची गरज आसा. जी 18 जुनाक क्रांती घडलेली ती परत आतां एकदां घडोवन हें गोंय आमकां ह्या BJP सरकाराच्यान मुक्त करपाची गरज आसा. ना जाल्यार ह्या गोंयची आमकां कांयच पळोवपाक मेळचें ना. गोंयची आमकां सामकी गोंयची नाशाडी जातली आनी हें BJP जें गव्हर्मेंट आसा हें लोकहिताच्या विरोधान खंय तरी काम करता हें तेणीच
जावन BJP सरकारानूच हें सिद्ध केल्लें आसा आयज. आनी जो पर्यंत आयज आमचो डिमांड मान्य जायना तो पर्यंत हें आमचें आंदोलन हें चालूच उरतलें. हेच्या मुखार आमचें आंदोलन तीव्र जातलें आनी आमी गरज पडले जाल्यार आमी एसेंब्लीचेर वयतले. आमी मुखार आनी भिवचे ना आतां की तुमी आमचेर केसी घातले कितेंय घातले. आमी आयज एकूच ठाम निर्णय घेतलेलो आसा. आमचो जीव गेल्यार जाता पूण ह्या आंदोलनाक आमी फाटीं सरपाना. आमचे गोंयची नाशाडी तुमकां करपाक दिवचे ना. आमची जुवारी न्हंयची नाशाडी करपाक दिवचे ना. आमचे गांवची नाशाडी करपाक दिवचे ना. आमची जी भाटां आसा तेंची नाशाडी करपाक दिवचे ना. आमची देवळां आसा तेंची नाशाडी करपाक तुमकां आमी कशेंच दिवचे ना. मेन कशें आसा तेंचे कडेन प्रेजेंटेशन दिवपा सारकी तेंचे कडेन डॉक्युमेंटेशनच ना. आमी क्लियरलीच सांगता जे हे पळय लेटर करता पळय हे फक्त लेटरां हे खेळ. आयज जो आमचो WRDचो आसा आनी आमचो जो AE आसा एसिस्टंट इंजिनियर तो पयर आमकां जेन्ना आमी WRDचे मोर्चा घेवन गेल्ले ते दीस आमकां एक तेणी रिटन अश्युरन्स दिल्लें की मंडेच्यान आमी जे जे इल्लिगल एक्स्कावेशन केलां जे खड्डे जे मारून दवरले ते खंय तरी आमी पुरोवपाचें काम करता. पण आयज पळय फ्रायडे जालो थंय एक सादें बारीक हेजें काम करूं ना. म्हणल्यार तुमी तुमचे जे ऑर्डरी काडटात तुमी जे आमचे कायदे आसात लॉ आसा हे फॉलो करनात. लोकांक तुमी ग्रांटेड धरल्यात. लोकांची फगणां करतात हे लेटरां दिवन. आयज हांव हें करता की हो जो आसा गिब्सन हो हेका पूर्ण रिस्पॉन्सिबल आसा. हेच खंय तरी गेमी करतात. हेंकां आयज खंय तरी हेंचे ट्रान्सफर येयला जाल्यार हेंचे आयज पर्यंत हे ट्रान्सफर कित्याक जावन वचनात. आयज हांव म्हणटा हेंकां फक्त हे लुटपाक हांगा खंय तरी दवरला आसतलो आनी हांव तेजेर एलिगेशन करता हे जो आसा हो पयलीं सस्पेंड जावपाक जाय हेजेर. आनी आमी रितसरी हेजेर कोर्टान हेजेर कंप्लेन घालतलेच की हे जे लोकांक जे फटयतात आनी जी लेटरां दितात पळय आनी तेजेर एक्शनूय हेंचे जायना हेंचेर आमी कोर्टान वयतले. आनी आयज जी एसेंब्ली आसा एसेंब्लीक हांव मागता जे सगळे ओपोजिशन जे MLAs आसा तेणी एक वटान रावन हो आमचो आयज इश्यू खंय तरी घेवपाक जाय. हे जे कोण रिस्पॉन्सिबल आसा ह्या प्रोजेक्टाचे फाटल्यान तेंचेर बीन लिगल एक्शन ही जावपाक जाय. जावं तो आसतलो जावं तेज्या वयलो जो कोण इंजिनियर आसतले जावं कोणीय आसूं हेंचेर एक्शन जावपाक जाय कारण हेणी ह्या लोकांचेर सामको अन्याय केल्लो आसा. सगळ्यात पयलीं आमचे गोंयचे रेनबो वॉरियर बाय डायना तावारीस आमकां 27 फेब्रुवारीक सोडून गेले. तांकां हांव म्हजी आर्गां दिता. आतां लोहिया मैदान हो एक असो जागो ऐतिहासीक हिस्टोरीक जागो ज्या जाग्याचेर दोतोर राम मनोहर लोहियान गोंयांत क्रांतीची ज्योत पेटयली आनी ताज्या खातीर आमकां गोंयांत जी पोर्चुगेजाची सालादारशाही आशिल्ली तातूंतल्यान मुक्ती मेळ्ळी. आज आमचे मिराबाग सावड्डेचे लोक आमच्या ह्या लोहिया मैदानाचेर आयले आपलो गांव वाचोवपा खातीर. आनी ह्या BJP सरकाराची जी सालादारशाही चल्ल्या ताज्या विरुद्ध आंदोलन करपा खातीर. आनी म्हाका खात्री आसा ही जीत तांचीच जातली. आतां आज मिराबागचे लोक मडगांव आयल्या. मडगांव तांकां मिराबाग थंय बंदारा आयिल्लो नाका तांकां ताजो विरोध आसा. मडगांव हें दाम बाबाचें स्थळ. दाम बाबाचो शिगमोय सद्या चालू आसा. हांव दाम बाबा कडेन मागता आनी म्हाका 100% गॅरंटी आसा की दाम बाबाच्या आशिर्वादान तांचो ही जी लढाई आसा तातूंत भितर तांची जीत 100% जातली आनी आमचो सदांच तेंको तांचे बरोबर आसतलो. आतां मडगांवच्या आवाजाचो तेंको सदांच तांचे बरोबर आसा फुडें आसतलो. आमी लास्ट टायम जेन्ना मशाल रॅली जाल्ली तेन्नाय आमी थंय आशिल्ले. आजूय आसा आनी फुडेंय आसतले. आनी आमचे जितले स्वाभिमानी गोंयकार आसा तांचो गांव वाचोवपा खातीर तांचें ट्रेडिशन तांचें कल्चर आनी तांची आयडेंटिटी वाचोवपा खातीर आमचो तेंको तांचे बरोबर सदांच आसतलो. थँक्यू. आज एक आमी तेंको एक सपोर्ट दिवपाक येयला जे सावड्डेचे लोकांक जे मिराबाग आमी फाटल्या दिसांनी आमचो खासदार कॅप्टन विर्यातो तेज्या बरोबर गेल्लो. तशेंच आमचो प्रेसिडेंट अध्यक्ष बाब अमित पाटकरूय गेल्लो. काँग्रेसान हो तेंको दिला जे सावड्डेकार आमचे भावा तशी भयणी जी आज ते जाग्यार हो प्रोटेस्ट करता. आतां आमचेच भगत बाबांनी सांगला की हो जो हे नाका लोकांक नाका तें बंद करपाचें म्हूण. हो आज सरकार जे बारीक लोकांचे कांयच घेयना दोड्या मुखार हाडला कांयच करूंकूय सोदना.
सो हे जे सरकार आज चलता वयता थिंग प्रोटेस्ट जाता आज गोंयभर प्रोटेस्ट तुम्ही पयला आसतले 39 इयर्स नश्ट करूंक हो सरकार फुडें सरला दिसता हांव आमचे बाप अमित पाटकर तशेंच आमचो खासदार जे आमचे आज LOP आसतलो जे आज म्हाका दिसता हे फुडले विधानसभेक हो प्रचार येतलोच आनी तशेंच आमी काँग्रेस पार्टी जे आमचे सदांच आमी हे बारीक समाजा बरोबर आनी कसले जे गोंयान नश्ट जाता ते साल्वार करूंक आमी सदांच आसतले आतांय हाय मुखार असे सदांच आसतले देव बरें वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट हा ते व्हडले चोर ते उदकाचे सगळे व्हडले दुस्मान कित्याक ते परमिशन दितात ह्या फ्लॅटोचेर काम करपाक तांचें काम जाता रिचार्ज एरिया कॅचमेंट एरिया सगळी सांबाळपाची हे कायदो जाता तांचो ही सगळी गोंयची भुमी आसा ती देवान आमची कॅचमेंट एरिया करून दवरल्या आमकां उदक माया म्हयन्याक कशें मेळटलें गोंयकारांक हां तुमी पठाराक हातू कशें लायता आनी मागीर न्हंये फाटल्यान लागल्या कशें जावपाना कशें जावपाना पयलींच खंय तरी म्हादय एक सायडीन थंय विकलेली आसा म्हादय विकल्या स्टील फॅक्टरीक आनी हें सुद्दां वता स्टील फॅक्टरीक म्हणल्यार अमेरिके बसून आसा जांकां स्टील खावपाची भूक लागिल्ली आसा तांचे खातीर हें सगळें करतात म्हादय स्टील फॅक्टरी मलप्रभा बेसिनान सगळे स्टील फॅक्टरी हाडून सोदतात आनी थंय जायना म्हूण आतां गोंया हाडून सोदतात अरे हे अमेरिकन तुमचे बॉस खंयचे रे जांकां क्लीन स्टील दिवपाक सोदता आमचे गोंय काबार करून कशें जायना तांकां सांगात अमेरिकन तुमचे जे बॉस आसात तांकां सांगात हे केन्नाय जावपाना म्हूण गोंयकार करपाक दिवपाना तुमी म्हणटा कितें हो धोका आहा पळय तो फकत ह्या लोकांक ना तुमी म्हणटा कितें फुडें फुडें शिरोडे अशेंच जातलें लोकांक उठचें पडटलें उठचे शिरोडा पंचवाडी बोरयेच्या लोकांक आमचे हे जे लोक आसा सगल्यांक आदार दिवपाक जाय आनी ते लोक आसात तांचे बरोबर पूण आमचो गरीब लोक पोटा लागून दिसवाड्यात धांवता हांगा थंय सदांच ताज्यान हांगा येवपा जायना पूण हांव तुमकां रक्तान बरोवन दिता बोरये शिरोडा पंचवाडीचो सगळो लोक तांचे बरोबर आसा permission, everything you have to tell them because I can only speak to one person. परमिशन फायन एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लेम सो कितें स्लोगन दिवपाक जाय ते देर इज नो दिस थिंग नथिंग इज इंटरनॅशनल Derogatory slogans. नो व्हॉट इज डिरोगेटरी हातून व्हॉट इज डिरोगेटरी मुर्दाबाद म्हणीत जाल्यार इज इट डिरोगेटरी If someone's name you are taking. He's an elected representative from Mysore. There is no need for me to explain to you why they are protesting. But are you aware why they are protesting? Are you aware? Next time, when I am speaking to you, you either listen or don't listen. I am speaking in a nice way with due respect to you, to your uniform. And I have been in uniform, that's why I am giving you respect. हांवें तुका विचारला तुमकां खबर आसा ते कित्याक प्रोटेस्ट करता ते आय एम गिविंग यू दॅट ड्यू रिस्पेक्ट म्हणे हांवें तुका आर यू अवेअर वाय दे आर प्रोटेस्टिंग तांची घरां बुडपाचीं आसा म्हण तुमकां खबर आसा आमी कायदे हाती घेवंक ना आमची नया आमची बाटा आमची देवा सोडचिना रे सोडचिना कार्या मळा मारवा उठ रे तू बंदार हालत का फोडा घालू कार्या मळा मारवा उठ रे तू बंदार हालत का फोडा घालू आमचे गोंय सोडचिना रे सोडचिना We want
आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका वी वॉन्ट सोडची ना रे सोडची ना सोडची ना रे सोडची ना सोडची ना रे सोडची ना वी वॉन्ट ना आता ते ऍप्लिकेशन घालचे पडटले काय करा ताका सांगता एप्लिकेशन पण एक मामलेदार करपाचे म्युन्सिपाल्टीकच करपाचें ना ना म्युन्सिपाल्टीकच करूया करपाक बाय द टाइम लेट देम बी क्वाइट मायक हे करपाक माइक We want आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमचो गांव आमचो गांव आमचो गांव आमची देवळां आमची भाटां आमची शेतां आमचे गांव आमचे गोंय आमचे गोंय सोडची ना रे सोडची ना आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका सोडची ना रे सोडची ना सोडची ना रे सोडची ना वी वॉन्ट सोडची ना रे सोडची ना भारत माता की वंदे इनकलाब वंदे आमचे गोंय सोडची ना रे सोडची ना भारत माता की वंदे इनकलाब बीजेपी को फेंक दो बीजेपी सरकार मुर्दाबाद बीजेपी सरकार मुर्दाबाद बीजेपी को फेंक दो जहाज अच्छा हिंदुस्ता हमारा सारे जहाज अच्छा आमचे गोंय सोडची ना रे सोडची ना We want आमकां नाका We want सोडची ना रे सोडची ना We want भंडारा हालत का